आपल्या गुरु पुरो शीस आणि आपल्या दुनिया पुरो चाकूर ओरतो नाही. शीस आपल्या गुरु सारखो आणि चाकूर आपल्या दुनिया सारखो जायत जाल्यार पुरो. गुराब्याच्या दुनियेक बेलजबूल म्हणलो जाल्यार ताच्या गोच्च्यांक त्या उन्हो आनी कितें म्हणजे नात. त्या पासून तांकां भियो नाकत. आतां दापलेलें आसा तितलें उकतें जाल्या शिवाय रावचें ना, आनी आतां गुपीत आसा तितलें हेरांक कोळीत जाल्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां खाडोकान सांगता तें तुमी दिसा उजवाडा सांगात आनी कानान फुटफुटलेलें तुमी आयकलां ते पाठसाद जावन परगोट करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाकात, कित्याक ताच्यान अत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण अत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फरक हेमकोणान नाश करूंक तांक आसा ताका उदीक भियात. पयशांक दोन शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तातलें एकूय तुमच्या बापाक कळनासतना भूंय पडना. तितलेंच तुमचे तकलेचे केस सगळे मेजलेले आसात, म्हणटच तुम्ही भियो नाकात. शिरकेच्या बिऱ्या परस तुम्ही उदीक वडते, देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणी मनशा उजीर परगुटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगुट्टलो. पूण मनशा उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसता म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो. पण न्हू मनीस आमकां नाकारता, आमकां दुमाळो दिता आनी आमचेर वायट उलयता म्हणून आमी बरें करपाचें हें सोडचें न्हय. बोगर वेता थंयसर म्हणजे जिवितांतल्यान उतरांतल्यान आनी कुन्नांतल्यान आमी जेजूक परगुटुया. कित्याक जेजूक गोवा दिता ताच्या सांगात जेजू आसा आनी जेजू आमकां स्वर्गार वतलो.